welcome to Herald TV News Bulletin with me, Charlene. On the face of the Lok Sabha elections and at the fag end of tourism season in Goa, the Chief Minister has woken up from a long slumber and is sure to resolve the long pending concerns of noise pollution of the residents in Anjuna Vakator. Chief Minister assured residents that effective measures would be implemented to curb noise pollution, particularly after 10 p.m. Watch. Regarding the sound pollution, sound pollution is actually how residential areas be allowed and the open regulate instruction the police department decided to be completely stopped after 10 Bharatiya Janata Party Goa Pradesh has condemned Rahul Gandhi's recent comments made against women empowerment slogans of BJP. Rahul Gandhi took a dig at the BJP over the Nari Shakti slogan, and BJP has showered criticism against him, saying that the Congress has exploited women for political gain. आज मुद्दाम जी पत्रकार परिषद हांगा आपयली एनडी-ईडी अलायन्स जे आसा त्यांची काल शिवाजी मैदानाचेर मुंबय हांगासर सभा जाली आनी त्या सभेन काँग्रेसचे नेते राहुल गांधी हांच्यांनी शक्तीच्या संदर्भात एक विचित्र असो स्टेटमेंट केलो कारण भारतीय जनता पार्टी सदोदित महिला शक्ती आम्ही सदोदित म्हणत आसात आणि ह्या महिला शक्तीन सदोदित भारतीय जनता पार्टीक समर्थन दिल्लें आसा सदोदित आमकां साथ दिल्ली आसा आणि आम्ही सदोदित मानतात की नारी शक्ती ही सगळ्यात व्हड शक्ती अशें मानतात आणि ईडी अलायन्स जे आसा हे अलायन्स ते डिस्ट्रॉय करपाचे विचार त्यांच्या भितर आसा त्यांच्या मॅनिफेस्टोने त्यांच्यानी घातलेले आसा बीजेपीन सदोदित भारतीय जनता पार्टीन महिला ही आमची ताकद अशेंच समजलेले आसा मागीर ते देश पातळीचेर आसत किंवा स्टेटी भितर आसत आम्ही सदोदित महिलांचो सन्मान केल्लो आसा पण काँग्रेस पार्टीन तांचे नेते हे सदोदित महिला विरोधी आसा हे आम्ही बऱ्याचदा पळयल्लें आसा आणि म्हणून कितली वर्सां भारत देश स्वतंत्र जातकच केवळ महिलांक तांच्यांनी सांगले की आम्ही अशे गोष्टी करतात तशे गोष्टी करतात पण शेवटपर्यंत खंयचीच गोष्ट जी महिलांक जाय ती ते करपाक शकले ना आणि 33% रिजर्वेशन कारण दोन्ही लोकसभा आसत राज्यसभा आसत या दोन्ही हावजा भितर त्यांची स्वताची मेजॉरिटी आसताली पण त्यांच्यानी एकूय बिल जे आसा ते महिला सशक्ती करपाचे बिल केन्नाच पास करपाक शकले ना आणि महिला सशक्तीकरणाची केवळ भाशणां दित उरले. The Congress party has strongly retaliated against the BJP, criticizing its stance on women empowerment and questioning their leaders' actions. The latest spat between the leaders of two political arch rivals has spilled onto Goa, as well as with both the parties trading allegations against each other. Congress says that the BJP has no right to speak on Nari Shakti when their leaders have been conspicuously silent in crucial moments. नारी शक्तीचेर जो तू उलयता तुझे शेजराक आमचो जो आमदार बसला जो इम्पोर्ट तुम्ही केला तो संकल्प आमोणकर फाटल्या इलेक्शना पयलीं 2022 नारी शक्तीचोच मुद्दो घेवन तो इलेक्शनाक गेल्लो मिलिंद नायक जो बीजेपीचो तेन्नाचो मंत्री आसलो आनी आमदार आसलो मुरगांवचो ताजे सेक्स स्कॅन्डल हे संकल्प आमोणकरान भायर काडलेलें हेच आज हांव बसला ते प्लॅटफॉर्म संकल्प आमोणकरान यूज केल्लें तेन्ना हीच बीजेपी होच सदानंद शेट तानावडे अध्यक्ष आसलो आणि तेन्ना नारी शक्तीचो न्याय खंय गेल्लो तेन्ना नारी शक्ती तुमकां लागनासली तेन्ना दोन नारीचेर अन्याय जाल्लो एक म्हणल्यार ती जी नारी इनवॉल्ड आसली दुसरी मिलिंद नायकाची बायल आसतली तेन्ना तुमची नारी शक्ती खंय गेल्ली
सदानंद शेट तानावडेन संकल्प बामणकाराक विचारचें की ती मागीर जी नारी भितर इन्वॉल्ड आसली तिणें संकल्पाचेर एलिगेशन घालें आपलें नांव घाण केलें म्हणून. आतां नारी शक्तीचेर तुमी पयलीं मिलिंद नायक संकल्प आनी तानावडेन बसचें तिगांयनी डिस्कशन करचें. In this edition of Street Voices, Herald TV spoke to several people to know their opinion on whether 35 to 40 days is enough time for voter to make an informed choice during Lok Sabha election. लोकसभेचे इलेक्शन जे आसा हें खंय तरी लागीं पावले कडेन आसा. कोड ऑफ कंडक्ट जो आसा ऑलरेडी लागले कडेन आसा आनी आमची कॅन्डिडेट जे आसा कॅन्डिडेट खंय तरी डिक्लेअर जायना अजून. ते खंय तरी डिले टॅक्नीक जो आसा हे खंय तरी भरपूर म्हाका दिसता लोकांक खंय तरी म्हारग पडटा. कित्याक म्हणल्यार जो कॅन्डिडेट जो आसा हो तुमी पयलीं डिक्लेअर करपा जाय. आमकां कळपा जाय तो कॅन्डिडेट कसो आसतो, काम कसो करतलो, कितें तेगे विजन कितें आसा हें पयलीं कळपा जाय. तुमी जेन्ना इलेक्शन लागीं पावता अजून कोड ऑफ कंडक्ट लागून सुद्दां अजून कॅन्डिडेट डिक्लेअर जायना म्हणटकीर तुमी आनी केन्ना डिक्लेअर करता कांय समजना. ते बेश्टी नांवां लागून तुमी इलेक्शन कॉन्टेस्ट करता काय कितें कांय कळना. जे नॅशनल पार्टी आसता ह्यो सुद्दां खंय तरी हितून डिले करता. जे रिजनल पार्टी जे आसा हेणी आपल्या कॅन्डिडेट डिक्लेअर केले पूण तुमी नॅशनल पार्टी इतली डिले करता कांय समजना कित्याक लागून ते म्हाका दिसता ह्यो इतली दर खेपे जे कॅन्डिडेट डिक्लेअर करपाक इतली डिले जे जाता हें खंय तरी चेंज जावपा जाय. आनी जे पार्टी जे आसा हेणी आपल्या कॅन्डिडेट जे आसा हे जाता तितली बेगीन डिक्लेअर करपा जाय. कित्याक तितली जितली तुमी कॅन्डिडेट डिक्लेअर बेगीन करता तितले ते कॅन्डिडेटाक लोकांक समजून घेवपा बऱ्या पडटा. तशेंच लोक जे आसा लोकांक ते कॅन्डिडेटा बद्दल सगळी इन्फॉर्मेशन काडप तेगे कसो तो सगळो समजून घेवपाक तें बी बऱ्या पडटा. मेन म्हळ्यार कॅन्डिडेट जो आसा हो कॅन्डिडेटान पयलीं लोकांक समजोवपा जाय. आमचे कॅन्डिडेट आसा तांकां लोकां बद्दल तांकां कांय खबर आसना, तांकां सोशल वर्क आसना कांय आसना. ताका लागून पयलीं जर तुमी कॅन्डिडेट डिक्लेअर केलें जाल्यार म्हाका सांग लोकांक बऱ्या पडटलें आनी त्या पार्टीक बी बऱ्या पडटलें. आशा करया की नेक्स्ट खेपेक ह्यो पार्टी ज्यो आसा ह्यो आपले कॅन्डिडेट जे आसा खंयचें इलेक्शन आसूं न्ही लोकसभान उरलेलें आमगे राज्यसभा नाल्यार आमगे विधानसभेचें आसा खंयचें इलेक्शन आसूं न्ही कॅन्डिडेट जे आसा हे बेगीन डिक्लेअर करतले अशें आमी आशा करया. एक्चुअली पळोवपाक गेलें न्ही म्हाका जाल्यार गोंयांत दिसता फर्स्ट टायम न्ही फकाणां चल्ल्या म्हणल्यार वी आर हार्डली कमींग क्लोजर. म्हाका दिसता कोड ऑफ कंडक्ट लागिल्लो आसा, dates announced केले आसा. Goa is going into third phase, that is on the 7th May are the elections. But if you go to see today we are where we are on the I think I'm not mistaken 19th of March. So hardly how many days are left? 45 days. Are BJP is not announcing the names at the same time Congress is not announcing the names. It looks like they are playing hide and seek. तू पयला अनाउंस कर मागीर हांव करता तुजे नंतर आमचे रिप्लाय येतलो. हे कितें चल्लां? वेन इज द कॅन्डिडेट सपोज टू गो एंड विजीट इन द कॉन्स्टिट्युएन्सीज वी हॅव ओनली 20 कॉन्स्टिट्युएन्सीज. नॉर्थाक 20 आसा, सावथाक 20 आसा. सो 20 कॉन्स्टिट्युएन्सी एक कॉन्स्टिट्युएन्सी भोंवपाक एक MLA जेन्ना बसता तेका तेन्ना 1-2 म्हयने लागतात आख्खे भोंवपाक. आनी हांगा म्हाका दिसता MP समज डिक्लेअर जाता म्हणल्यार हांगा MP एक दीस देखून मेळपाना एक कॉन्स्टिट्युएन्सी भोंवपाक. सो आर यू आर टेकिंग पीपल फॉर अ रायड ऑर फॉर ग्रांटेड? डोंट टेक पीपल फॉर ग्रांटेड बिकॉज थोडे म्हणटा ते ना सिंबॉल इज इम्पॉर्टंट फॉर लोकसभा. सिंबॉल कितें सिंबॉल म्हणल्यार कमल ब्लायंडली तुमी वोट मारतले, हात ब्लायंडली तुमी वोट मारतले, वो खंयचे दुसरे कोण बसता इंडिपेंडंट तांकां ब्लायंडली मारतले. अरे वी आर कन्सर्न सिटीजन्स हू हॅव द ऑल द रायट टू नो द क्रेडिबिलिटी the background of a person who is contesting, taji credibility, tajo voice, whether he'll be able to raise his voice in the parliament and the issues of Goa, pertaining issues to Goa, he has to tell us खंयचे इश्यूज आसा आनी खंयचे मुद्द्यांचेर तो घेवन वतलो कितें उलयतलो जाल्यार सगळ्या परतून तीच स्टोरी जातली. आनी वायट दिसता म्हणल्यार आयज पळोवपाक गेल्यार दॅट खंय तरी लोकांचो विश्वास गेल्लो आसा. people are in confused state. People don't know now whom to vote because तो ट्रस्ट जो लोकांचो गेल्लो आसा तो लोकांचो ट्रस्ट घेवन येवपाक जाय. आनी कॅन्डिडेट असले आसपाक जाय जे 5 वर्सां निवडून येता आनी न्हिदून रावतात आनी मागीर विनेबिलिटी आसा म्हणून येता वो दुसरे जे काल पयचे आयिल्ले ते आपले हे घेवन येता मॅनिफेस्टो घेवन येता ते नाका. वी वॉन्ट समबडी हू वील स्टँड फॉर गोवन्स, who will be there for Goans and who will represent Goa in parliament. आमचे जे गोंयचे मुद्दे आसा पळय that has to be priority. वी डोंट मायंड सेंट्रलाचे इश्यूज मागीर घे पूण गोंय आनी गोंयकारपण सांबाळपाचे कशें ते मुद्दे घेवपाक जाय. ताका लागून हांव म्हणटा इट्स वी आर फेड अप. वी आर जस्ट लिसनींग टू द लिडर्स दॅट 2 दिसांनी एनावन्स करतले बाबा योला तुमी खंय आयल्या. People are very serious, damn serious.
डोंट प्ले विथ डेमोक्रेसी. वी हॅव टू नो एंड प्लीज जाता तितले बेगीन अनाउन्स करता म्हणून करा म्हणून मागता. आता काल तनावडेन सांगला आयज अनाउन्स करता म्हणून, मागीर काँग्रेसान सांगला आनी 2 दिसान करता. सो प्लीज डोंट डिले टॅक्टिक्स करनाका, बिकॉज हें म्हारग पडटलें खंय तरी. गोंयकारा कडेन फकाणां करनाका. गोंयकार शूड नो कोण तांचो कॅन्डिडेट जातलो आनी ताची क्रेडिबिलिटी कितें आनी ताचो बॅकग्रावंड कितें आनी वॉट कन्सर्निंग गोवा कितें रेस करतलो तो. The opposition parties have welcomed the decision of the Chief Electoral Officer to have special booths for postal ballot posting. The arrangement was convened to the political parties in an all-party meeting on Tuesday. आज ऑल पार्टी मीटिंग कॉल केली इलेक्शन कमिशनान रिगार्ड्स टू द लोकसभा इलेक्शन्स. एक्चुअली तसं पळोवंक गेल्यार आमचो पक्ष हे इलेक्शन कंटेस्ट करना, पूण कितें आसा जेन्ना मिटींग कॉल करता इलेक्शन कमिशन वी आर ड्युटी बाउंड टू अटेंड इट. सो बेसिकली इलेक्शन एक्सपेंडिचर मॉनिटरींग म्हणा, मागीर कंप्लेंट मॉनिटरींग, मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट, ई विजींग, सुविधा ॲप, लॉ अँड ऑर्डर, बेसिकली हाजेर आशिल्लें सगळें. काल तुमकां न्यूज कळ्ळा आसतलें की खूब कडेन आतां तांच्यांनी माटवा घालपाक लागल्यात सगळ्याक मॉनिटरींग सेल बी. सो एक व्हेरी इम्पॉर्टंट गजाल जे 22 इलेक्शनां जर पयलीं जाल्ली जाल्यार आज रिजल्ट वेगळो आसपाक जाय. तें म्हणल्यार पोस्टल बॅलेट. तुमकां फाटल्या मिटिंगेक आमी सांगिल्लें पोस्टल बॅलेटान चेंजीस जाल्या म्हणून. सो देर वील बी पोस्टल व्हेरिफिकेशन सेंटर्स काय पोस्टल वोटींग सेंटर्स जे आयडेंटिफाय करतले म्हाका दिसता आरो ऑफिसांनी. जंय पोलिंग बूथ जसो आसता तसो थंय बूथ जातले आनी जे पोस्टल बॅलेट करतात गव्हर्मेंट सर्वंट, एबसेंटी वोटर, हांकां थंय वचून वोट करचें पडटलें आनी थंय पॉलिटिकल पार्टीचे पोलिंग एजंट्स आसतले. वीच इज अ व्हेरी गूड स्टेप. हें जावपाक जाय आशिल्लें 2022 पयलीं, जाल्यार आज वेगळें चित्र आसपाचें, सरकारूय हांगा वेगळो आसपाचो. पूण आसूं म्हणान हिंदीन की देर आहे दुरुस्त आहे. आतां तांच्यांनी कारण आमी जेन्ना बोवाळ केलो फाटल्या पडलें इलेक्शन नंतर ते म्हाका दिसता वयर बी धाड ECIन गायडलायन्स चेंज करून ते केला पोस्टल वोटींग सेंटर्स म्हणून केला, वीच इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आनी एक्चुअल पोलिंगेच्या 3 दीस पयलीं तांकां वोटींग करचें पडटलें, वेरीन तांच्यांनी वचून तांकां आयडेंटिफाय करतलें की खंयचें पोलिंग सेंटर तांकां आसा, थंय वचून तांच्यांनी पोस्टल बॅलेट घेवप, थंयच बॉक्सान मत मारप, थंयच घालप. सो कोणाक मंत्र्याच्या घरा, कोणाच्या आमदाराच्या घरा व्हरून किंवा लखनौ व्हरून, UP व्हरून ते पोलीस ऑफिसरांक वापरून पोस्टल बॅलेट एफोर्ट मारपाक मेळचें ना. सो दीस इज अ व्हेरी गूड थिंग दॅट इलेक्शन कमिशन हॅज डन एंड वी वेलकम इट. तुम्ही सजेस्ट केल्यार तें इम्प्लिफाय जाता, तुमी हॅपी आहा? 100% न्ही. जें जालां तें जालां न्ही. तेंच म्हणलें न्ही, हें जावंक जाय आशिल्लें बऱ्या पयलीं. हें म्हाका ऑक्टोबरान पयर ऑर्डर आयिल्ली 2023. तुमकां फाटले मिटींग जेन्ना अटेंड जाल्लें आमी तुमकां सांगिल्लें की अशें हाज्या पयलीं आमी रायटिंगेनूय घाल्लें हाज्या पयलीं आनी बोवाळूय केलो सगळ्या पार्टींनी त्या वेळाचेर ओपोजिशनाक. पूण एक 18 काय 24 अशें कितें ऑक्टोबराक नोटिफिकेशन आयलां आनी तें इम्प्लिमेंट जालें. आतां जस्ट गेट इम्प्लिमेंटेड ऑल पॅन इंडिया फ्रॉम दीस लोकसभा polls, which is a very good step. With taps running dry in some areas across the state, it's been months that the authorities have turned a blind eye to the massive wastage of water by failing to repair the tank's knob in Marcel. The failure of authorities to rectify a faulty tank knob in Marcel has led to the wastage of substantial amount of water. This ongoing problem has persisted for months with no action taken by the responsible authorities. Despite repeated appeals, authorities have neglected to address the issue of a faulty tank knob in Marcel, resulting in significant water wastage and subsequent infrastructure damage. As a consequence, the overflow of water has not only depleted vital resources but has also caused structural damage, resulting in the collapse of the tank wall. The fact that some parts of the state don't have any water emphasizes the critical need for government action. Sagun for Herald TV. Residents and daily commuters travelling on the stretch of Wale Circle to Sri Damodar Circle have raised serious concerns over the traffic chaos due to the gas pipeline project. The residents have voiced their displeasure over the safety concerns surrounding the work of a private player laying gas pipeline, leaving the area in a state of chaos for the past 25 days. Residents have demanded clarity and accountability for restoring the road to its previous condition. डिगींग जे पण चालू आसा ते वस्ते डिगींग कितें काय म्हणल्यार काय कोणाक काय खबर ना म्हणल्यार हांवें काल चॅक केलें तर फक्त ते गॅस पायपलायन तो हांगा व्हडलो पीठ हांगा मारून दवरला जवळ जवळ 22 ते 25 दीस जाले कामूय चलना काम जर तर चल्ले आशिल्लें जाल्यार एक तरी वेगळी गोश्ट आसतली आशिल्ली
आनी हो येदो व्हडलो रोड जो पळय आसा हो हांगच्यातल्यान तुजो बोचे सर्कल टू तुजो पावर हावस सर्कल आनी ह्या सायडल्यातल्यान आर्लेम जंक्शन टू रवींद्र भवन सर्कल म्हणजे जांबाग सर्कला कडेन पर्यंत सगळो फूल रोड जाल्लो. नरेंद्र मोदी जेन्ना पळय हांगा आयिल्ले PM ऑनरेबल PM तेन्ना हो फूल रोड जाल्लो ह्या सायडल्यान आमदारान विजय सरदेसायान हो इनिशिएटीव घेवन सगळो रोड केल्ले. हांव कितें म्हणटा जर तर तुमकां जर तर करपाकूच जाय हें काम जाल्यार कोऑर्डिनेशन एज टू बी देयर. आय एम नॉट अपोजींग दीस. अपोज करपाक लागून हांव हांगा रावलो ना कारण हो रोड इतलो बरो जाला सगळो रोड जातकीच हें परत हांगा खणप वीच इज नॉट एक्सेप्टेड. जर तर तुमकां हो करपाकूच जाय आशिल्लो जाल्यार रोड करचे पयलीं एक म्हणून सगळें काम काबार करून हो करपाक जाय आशिल्लो. खंयच्याय एंट्रन्साक जर हो आतां एंट्रन्स आसा एक येता पणजेच्यान रोड दुसरो येता फोंडेच्यान रोड. कोणाचें हें जें पळय सर्कल आसता तें बरें कोण डिजायन करून कितें तरी बरें कितें करता हो एंट्रन्साकूच हो फोंडारो म्हळ्यार कोण येवन हांगा पडपाचो आनी सकाळचे अशें आनी लोकांच्या भुरग्यांचे एग्जाम्स खंयचीय भुरगीं खंय तरी स्कुलाक वता सकाळचे येता आसतना हांगा तुमी मुद्दम येवन पळोवपाक जाय कशें मॅथ्स आसता दनपारच्यान सकाळचें मॅथ्स आसून पसून आनी तातूंत आनी हो फोंडारो म्हळ्यार हांगा हे डब्बल मॅथ्स जाल्ले आसा. काल पयर पळय सिग्नलूय रिप्लेस केल्ले आसा सिग्नलूय चालू ना म्हळ्यार ताका चालू करपाक मेळना. पुलीस म्हणटा ते चालू करपाक मेळना कारण हाका लागून. सो हें कितें हू इज रिस्पॉन्सिबल फॉर इट. देर शूड बी अ ऑथॉरिटी हू इज रिस्पॉन्सिबल. आनी म्हजो आनी एक क्वेश्चन आसा जर तर हो जर तर रोड जर तर केला आनी आतां जर तर खणला जाल्यार हाजे उपरांत हो बेतकीच हांगा परत रोड जातलो काय कितें हो म्हजो क्वेश्चन तुमकां सगळ्यांक. सो ऑथॉरिटीन PWD आनी रोड्सान हांकां रिप्लाय आमकां करूंक जाय कित्याक आमी हांगचे लोकल सिटीजन आमी हांगा रावतात प्रॉब्लेम फेस जाता आमकां. सो हो इश्यू जो पळय आसा हो बेगीन सॉर्ट आउट करचो आनी जर तर तुमी हो रोड हें कंप्लीट करतले जर तर हो फोंडारो जावं मुखार पळय ते जर तर मुखार गेलो थंय आनी 2 फोंड मारल्यात ते जर तर तुमी कंप्लीट करतले जाल्यार तुमी करपाक कांय प्रॉब्लेम ना म्हजो ऑब्जेक्शन कांय ना. पूण रोड जो पळय आसा तो परत करून दिवपाचो हो इतलोच आमकां एश्युरन्स. Absolutely, it is an accident prone zone. कारण in the heart of the city, entrance of the city, हो येदो व्हडलो फोंडार जर तर म्हाका it has to be accident prone zone. एक टायम कितें जातात पूण कितें आसा बारीक मोठे एक्सिडेंट आसा ते लोकांची भितरूच कॉम्प्रोमायज करतात कित्याक पंचनामा करप हें करप म्हणल्यार लोकांक हें जाता. अशें दिता येत ना तर तरी हांगा बिकॉज ऑफ दीस आसतात कोण कोणाली मातशी गाडी लागली हें तें कॅज्युअलिटीज ना तशी व्हडलीशी पूण कितें कितें कोणाली गाडी लागता झगडी जाता हें तें आसता तें. आतां 22 तरी पूण बंद जाता कामूय चालू ना बाबा तें केन्ना जातलें तेवूय आमकां कांय खबर ना. आनी आतां भुरग्यांची एपय एग्जामी स्टार्ट जावपाचे कितले टायम जालो फोंडार बांदून कमीत कमी 25-30 तरी जाले कमीत कमी. आनी कशें फोंडार मारून दवरला पळोवपाक गेल्यार आतां काम बंद जाता पळय तुमी पळय आतां अशेंच आतां फाटले 22 दीस जाल्यार काम बंद कोण एक जितो मुट्टा हांगा कामगार कितें चल्लां. The much-awaited Goa Shigmotsav festival dates have been announced. The spectacular 5-day festival of colours, the Shigmotsav or Shigmo festival, is set to kick off from 24th March and continue till 8th April. It is one of the biggest festivals for the Hindus, and to attract more tourists, this festival is celebrated in several towns. The 14 days long Shigmotsav festival is set to start on 24th March and continue till 8th April. Many towns host procession that features both contemporary and traditional floats. Shigmo festivities also features various dances like Ghodem Hundi, Fugdi and Romtamer. This year, the colorful festival is set to begin from March 24 till 8th April. The centers for the Shigmo Float Parade are set in Ponda on 26 March 2024, Kalangut on 27 March, Sakli on 28 March, Warpai on 29 March, Panji on 30th March, Porvorim 31st March, Pennem and Bicholi on 1st April, Kankon on 2nd April, Vasco on 3rd April, Shiroda and Kurchore on 4th April, Kepe and Dharbandora on 5th of April, Margao 6th of April, Mapsa and Sange on 7th April and Kunkoli on 8th April. These floats comprises traditional folk dances, street dancers and floats depicting religious scenes. Mixed garbage dumps found at Western Highway, Navalim, which triggered rage in locals at Navalim. The Unsightly Act raises environmental and health concerns for the local residents. Locals complain about the authorities turning a blind eye on this matter. Locals further demand strict action against garbage dumps thrown in open areas and request authority to swiftly act to curb garbage menace in the area. आमगेली ऑथॉरिटीज आहाय तेणी दड दिवपा जायो. आतां
आमगेले इंडियन पिनल कोड आहा गार्बेज एक्टाचेर तेजेर सेक्शन 268 जावं 261 270 हे पब्लीक न्यूसन्साचेर पुलिसांक गेलो कायदो तेका हिंग कोण हेकोच तेका धरपाक आज म्हाका दिसता म्हणजे ही लॉ आहा तो राखपाचो पुलिसांक गेलो कायदो आनी पुलीस पेट्रोलिंग कोताय हांवें म्हाका स्वता एटलिस्ट 15 जाणां तरी दोले आमगे येवदान बाणालेच्यान जे गार्बेज उडयताय ते जाणां आज आख्ख्या गोंयांत तुमी गेल जाल्यार आमगेली गार्बेज उडयलो आहा गार्बेजीचेर कंट्रोल ना सो हांव मागोता सरकारा कडेन म्हणजे ही तुमी लोकांक दुयेंस घातली सो हे कोण उडयचे ही गार्बेज आहा ती लोकांक कितेंय तरी कोण तेंचेर एक फियर घालचो कोणाकूय तरी धरचो आनी कायदो कितें आहा तो एप्लाय करचो जेन्ना लोकांक फियर म्हणटाय तो दिसतलो आनी गार्बेज पळय अशें करून उडयताय की हाटेचेरी ती म्हाका स्वता बंद जावपाचे चान्सीस आहाय आतां आमी हांगा आसा द रोड विच इज गोइंग टू नागेली वी आर जस्ट अहेड ऑफ द ब्रिज just behind the Zudio. You can see this mess. Now, who is going to take accountability and responsibility of this? I think respected what panchayat members have been elected. This was Navili representative Amcha Ullas, the MLA sir, he's been elected. Now, who's going to take the accountability of this? You can see here, there are इतले टॉक्सीक घाण उडयल्ली आसा ना म्हणल्यार एडल्ट डायपर्स उडयल्ले आसा हांगा भुरग्यांचे पॅम्पर्स उडयल्ले आसा हांगा लिकर बॉटल्स उडयल्ले आसा हांगा प्लास्टीक कप्स जावं ते चुट्टां कपडे सिमेंट बॅग्स उडयल्ले आसा वॉट इज दीस गोईंग ऑन अरे आमकां कितें जाय आमकां फर्स्ट म्हणटा ते हेल्थ इज वेल्थ वी डोंट वॉन्ट वी दॅट इज सेकंडरी द फ्लावरी पिक्चर ब्रिजीस आनी डेवलपमेंट इन्फ्रास्ट्रक्चर ते डिफरंट एंड ते सेकंडरी पयलीं म्हणटा ते हेल्थ Penne fisherwomen have raised concerns over the dilapidated condition of fish market shelter and the flooring. On Monday, the fisherwomen have spoken to the press and media demanding that the authorities take immediate action by repairing the market premises. On Monday, fisherwomen from Panem voiced their concerns over the Panem fish market. During monsoon, the floor gets flooded, causing a problem to the fisherwomen to sell fish as well as for the buyers. They stated that they are ready to pay for the renovation of the market. Chairperson Siddesh Parnekar said the problem will be solved very soon. ब्लॉक जाता ना हांगा रिटर्न येता ह्यो मातसो सकल ह्या वाटेनसून मागीर वयतले कशे ह्या वाटेन परतोन येता ह्या वाटेनसून येयले काय ह्या वाटेनसून परतोन येता हे सगळे फूल जाता भायर ह्या वाटेनचे फूल जाता खरें तुम्ही म्हणटात ते परिस्थिती आसा पण ऑलरेडी त्या एस्टिमेटान आता जो ॲडमिनिस्ट्रेशन बिल्डिंग आहा त्या एस्टिमेटान तो ऑलरेडी फूल रिन्यूवेट आहा आम्ही हे आता थोडे हे जरा थोडे हातीन घेऊन आम्ही फॉलोअप करून बेगीन हातीन घेऊन ते बेगीन काम करून जायचं आता कायचो सीओ करायचं मी काय कारण हाती पणजे दिला सीओ कडे ते संदर्भात खंयची मिटींग आसली ती पावंक ना सीओ कडून चौकशी करता डिटेल ओके म्हणजे आता सध्या जे बसतात बघा लोक त्यांना त्रास जाता दिसता थंयसर आणि पावसान तो एमर्जन्सी जर काय प्रॉब्लेम आहा तो आम्ही सॉल्व करता एमर्जन्सी काय प्रॉब्लेम जाता पण म्हाका दिसता माझ्या हिसपान तसो तो व्हडलोसो ना पण खऱ्यांनी तेजी वाईट परिस्थिती आहा ते आम्ही सगळं करून घेऊया. Maqbool for Herald TV. On the background of recent social media revelations regarding agents involved in fraudulent activities related to Murmugao Municipal Corporation, Chairperson Girish Borkar has issued a stern warning urging citizens not to engage with any agents for MMC-related matters. Chairperson Girish Borkar emphasized that stringent measures would be taken against anyone found engaging in malpractice or misdeeds under the guise of representing the MMC. 2-3 दीस जाले हांव एक सोशल मिडियाचे हेचेर ते पळयलें पण जेन्ना आमी चॅक केलें आमच्या म्युनिसिपालिटी तेन्ना अशी गजाल आमच्या कडेन काय घडोवन येवंक ना पूण तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव सोदता वा तो कोण केला जाल्यार तेणी हांगा येवचें आनी आमकां सांगपाचें जर आमी हेचेर आमी कितें घेवन आमी सांगपाक शकता प्रॉब्लम सॉर्ट आउट करपाक शकता पूण अशें आमचे कडेन काय येवंक ना पूण फुडें जर अशें कितें जाता घडटा जाल्यार कोण हांव पयलीं सांगूंक शकता जाल्यार एजंटा कडेन तुमी मातशें वचनाका हांगा एजंट जास्ती येता आनी हांव सांगता तुमच्या माध्यमांतून एजंट जर हांगा कोण येत जाल्यार आमी तांकां आनी ओगी रावचे ना तुमचे कोणाचे लोकांचे कोणाचें काम आसा जाल्यार तेणी स्वयं पूण आपूण येवपाचें हांगा चेअरपर्सना कडेन म्हाका येवन मेळपाचें नाल्यार चीफ ऑफिसर मेळपाचें तुमची कामां तुमी भायर एजंटांनी घेवन करतली न्हू कित्याक मागीर आमचे म्युनिसिपालिटीचें नांव काडटा पूण खंय तरी हें घडलां तें जाल्यार तेणी हांगा येवचें आनी तेणी जर कंप्लेंट करपाक जाय जाल्यार तेणी येवन अवश्य कंप्लेंट करची आमी तेचो साथ ताका दितले. The auspicious procession of saints, or Santanchi Pursam, was profoundly celebrated at St. Andrew's Church, Goavelia on Monday. The procession drew huge crowds during the penitential season of Lent.
On Monday, the penitential procession of saints, popularly known as Santa Chinpursav, was observed at Goa Velha with thousands of devotees from the village and other parts of the state participating in the unique traditional service. Around 31 life-sized statues of saints were taken out from the St. Andrew's Church. These statues were then taken around the village in a procession and later they were brought back to the church. Sagun for Herald TV. SVD Seminary Raya held a religious Lenten retreat for Chota Nagpur youth Goa on Monday at Raya. The serene grounds of SVD Seminary Raya echoed with the enthusiastic voices of youth from across Goa as they gathered for the retreat. The spiritually enriching retreat was organized by Father Michael Pereira, SVD, the in charge of Arnold Seva Kendra, Goa, along with Father Kraston Vaz, SVD, and Brother Vexter Colasso, SVD. The Lenten retreat unfolded with a series of engaging sessions designed to foster introspection, spiritual growth, and communal bonding conducted by Father Cranston and Father Michael. The atmosphere was charged with fervent praise and worship as participants lifted their voices in devotion. The event, tailored for the youth of the Chota Nagpur Youth Group, witnessed the participation of the vibrant souls eager to delve deeper into their faith and connect with fellow believers. Inacio for Herald TV. Kurtori boys score a 2-1 victory over Milagres boys Nuwe and moved in the quarter-finals of the 4th All Goa Inter-Village Open Football Tournament. The Dowali Sports and Cultural Club organized this exciting match that was played at Dowali Club ground, Lemati on Monday. Milagres boys had first chance to score in the 7th minutes of the game, but Macklin Cottonhoe shoot off the target. Veron Fernandez opened the score line for Kurtorum boys in the 24th minutes with header from corner kick. In second session, Veron Fernandez completed his brace due to misjudgment of goalkeeper and defence. Later in the last quarter of the match, Aloit Kolako scored from the penalty shoot as he was brought down in the danger area. In the last minutes of game, Milagres boys Nuwe missed the opportunity to get an equalizer as Jovin missed the header. Inacio for Herald TV. That's all we have in today's news bulletin. Thanks for watching Herald TV News. For more news and alerts, please follow us on Heraldo on Facebook and Twitter. Take care and goodbye.